नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सलगांवकर तुमच्या समोर आज एक हांव स्कॅम हाडूंक सोदतां जो जाल्लो आसा गोवा मेडिकल कॉलेज अशें CAG रिपोर्ट सांगता, जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया हांचो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट एका न्यूज पेपराचेर आयिल्लो की हो जो स्कॅम आसा GMCचो हो चाललो आसा म्हणून. सो ताज्या उपरांत हांवें पर्सनली RTI फायल केली. जेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेज हांच्या डिपार्टमेंटान RTI जेन्ना फायल केली ती डेट जावन आसा 12 फेब्रुवारी 2021. हो पेपर जेन फायल केला तो ताज्या उपरांत आमी तांचे कडेन सगळी डिटेल मागयली. आमचे जे पॉइंट्स असले ते वेरियस पॉइंट्स घालून मेन्शन करून तांचे कडेन एज पर RTI एक्ट 2005 इन्फॉर्मेशन अंडर जे आमकां प्रोवायड करपाक जाय RTIच्या थ्रू ते आमी मागयले. आणि करता करता तुम्ही पळोवंक शकता की हो रिपोर्ट जो आसा हो रिपोर्ट दिवपाक म्हणजे जो आमकां तेंचो जे इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करपाक जाय आसता PIO पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर तो आमकां खंय तरी डिले करपाक लागलो. सो जेन्ना डिले करता डिले सुद्दां इतली की कितपर्यंत डिले जावं शकता. सो जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन मागलें CAG रिपोर्टा प्रमाणे जे स्कॅम जाला जो पेपराचेर आउट जाल्लो आसा की GMCन जे स्कॅम केला 6.75 CR क्रोड्सांनी स्कॅम जाला म्हणून. आणि जेन्ना आमी हे मागयले जाल्यार आमकां उडवा उडवीची आन्सरां येवपाक स्टार्ट जाली. पयले आमकां तेंच्यांनी उत्तर जे आसा ते 23 फेब्रुवारी 2021 ह्या दिसा दिलें आणि तितून तेंच्यांनी सांगलें की द इन्फॉर्मेशन सॉर्ट आउट इज closely connected with the functions of your department, therefore the application is transferred to your under section 6 bracket 3 of the said act with request. So हे जे आसा पळय हे आमकां 23 फेब्रुवारीक आमकां तांच्यांनी GMCच्या थ्रू आमकां रिप्लाय आयली. सो आमी वेट करता. एक्चुअल RTI म्हटल्या बरोबर 30 दिसाच्या भितून ती जी प्रश्नांची उत्तरां तांच्यांनी दिवपाक जाय आसता. सो करता करता हांगासर जे हांवें टायम दिल्लो तांकां टायम जो आसलो तेंचो तुमकां खबर आसा हांवें ज्या प्रमाणे सांगलें की एप्लिकेशन आसा म्हजें तें एप्लिकेशन 12 फेब्रुवारीक आसलें आणि उत्तर जे आयलें म्हाका ते 23 फेब्रुवारीक. सो जेन्ना ही जे इन्फॉर्मेशन म्हाका जाय ते त्या डिपार्टमेंटाक धाडटा तांच्या हितून बसना आमकां येना. हे PIO जो आसा पळय न्हू तो म्हाका उडवा उडवी दिवपाक लागलो. सो करता करता हांव वेट केलें, खूब रावलें हांव. सो त्याच्या उपरांत 12 मार्च 2021 ह्या दिसा परत म्हाका इन्फॉर्मेशन तांचे कडसून आयलें GMC कडसून. हे पळय हे इन्फॉर्मेशन म्हाका आयलां कितें तुमकां वाचून दाखयता हांव. With the reference to your application dated 12/2/2021 received under section 6(3) of Right to Information Act 2005 from the Public Information Officer, Office of the Director and Public Information Officer, Goa Medical College and Hospital, Bambolim, Goa, on 24 Feb 2021, you are requested to inspect the records or documents held by this office at point number 4, 5, 6, A and 7 on 22/03/2021. हे जे आसा म्हाका 12/3/2021 ह्या डेटी दिसा गावले. जेन्ना हांवें एप्लिकेशन जे म्हजे आसा जे RTI आसा ती फेब्रुवारीन घातलेली जेची डेट सोंपलेली. डेट सोंपल्या उपरांत म्हाका जे येयला आणि तितून ते फर्दर कितें म्हणटात ते आयकून घेता. on 22 March 2021 at 10:30 AM and select the copies of records document desired by you. Further, it is stated that information sought out at point number 1, 2, 3 and 6 is not held by this office. अरे म्हाका एक कळना हेंचें. आणि ताज्या उपरांत फुडें म्हणटात ते फॉर इन्स्पेक्शन नो फी विल बी चार्ज
for the first hour, but a fee of ₹5 will be charged for each subsequent hour or fraction thereof. ओके, हे त्यांचे म्हणणे आसा. सो हांव विचारपाक सोदता, जी ऑथॉरिटी आसा जेंचे कडेन आमी जे पॉयंट्स आहा आमचे ते मांडटात आनी तुमी आमकां इन्फॉर्मेशन दिवं शकना म्हणटात, प्रोवायड करूं शकना म्हणटा, तुमी खंयच्या बेजार सांगता? जेन्ना गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी ही पब्लीक फंडांसून जे ऑफिस जे आसा ते तुमचे चलता, आमचो टॅक्साचो जो पेमेंट आहा तो तुमच्या सॅलरीन तुमकां गावता आनी तुमकां टायम टू टायम तुमचे सगळे गावता. जर सॅलरी जर गावोंक ना जाल्यार तुमी खंय तरी तुमी हेजेर वयतात, स्ट्रायकाचेर वयतात, सोडून दियात ते तुमच्या पोटा पाणयाक लागून. पण जेन्ना आमी RTI घालून आमकां जे इन्फॉर्मेशन जाय हे आमी मागतात तेन्ना तुमी आमकां प्रोवायड करना, तुमी आमकां नाचयतात. प्लस तुमी सांगतात की टायम जाल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे एका म्हयन्याच्या टायमा उपरांत एक्चुअल तेंच्यांनी पेमेंट घेवपाचो नासता, तरी तुमी आमकां सांगतात ते सगळें इन्स्पेक्शन तुमकां आमी दिता करपाक. तुमकां जे जाय ते तुमी येवन सोदा. आतां तुमचे जे पळय इन्स्पेक्शन म्हणटा न्हू, तुमचे जे 2016 पासून जे आहा ते आमी आयज 21 आसा आमी. सो हांव तुमचे 5 वर्साच्यो सगळ्यो फायली ज्यो आसा जावं एका वर्साच्यो फायली आसा, हांव एकले मनीस थंयसर एका वराक बसतले आनी म्हाका तुमी त्या टायमाचेर इतले प्रोवायड करतले, तुमी करा म्हणटा. म्हणजे हांवें सगळी ईच अँड एवरी फायल तुमचे करची. जाल्यार तुमी जे PIO बसता, जे इन्फॉर्मेशन सॉर्ट आउट करपाक बसता, तुमकां ट्रेनिंग दिल्ली आसा ना, तुमी दिनान पळय इन्फॉर्मेशन, ओके फायन, तरी तेजे फुडले पळयात. ताच्या उपरांत जे इन्स्पेक्शन आमी मागलें ताचेर आमकां तेंच्यांनी उत्तर अशें दिलें की तूं यो आनी इन्स्पेक्शन कर. ओके, ताच्या उपरांत टायमा भायर पावले म्हणून हांवें कितें केलें की बिफोर द फर्स्ट अपीलेट ऑथॉरिटी गोवा मेडिकल कॉलेज अँड हॉस्पिटल बांबोलीम गोवा हेंकां हांवें एप्लिकेशन घातलें की म्हाका जे इन्फॉर्मेशन जाय ते तुमी दिनान, प्रोवायड करिना. आनी तेका लागून हांवें ऑथॉरिटीक जी पळय अपीलेट ऑथॉरिटी आहा फर्स्ट तेका एप्लिकेशन केलें की म्हाका तेंच्यांनी हे दिवचें म्हणून. जेन्ना अपीलेट ऑथॉरिटी आसा तेंचे कडेन जेन्ना आमचे उलाप जाले, सगळी आमची डिबेट जाली, म्हजो लॉयर जो आसा तो थंयसर वचून तांचे कडेन जेन्ना बसले, तांच्यांनी एक ऑर्डर पास केली. फर्स्ट अपीलेट ऑथॉरिटी जी आसा पळय तांच्यांनी ऑर्डर पास केली. ती ऑर्डर कॉपी तुमकां दाखयता. त्या ऑर्डर कॉपीन ताणें सरळ म्हणिल्लें आसा की जे पळय इन्फॉर्मेशन आसा ही ऑर्डर कॉपी कितें ही ऑर्डर कॉपी आसा, ही ऑर्डर कॉपी म्हाका तेंच्यांनी 19 फेब्रुवारी 2021 ह्या दिसा पास केली, म्हाज्या फेवरान पास केली की जे पळय पॉयंट्स आसा ते दिवचे. तुमकां ऑर्डर मुद्दम वाचून दाखयता ताकी पब्लिकेक कळपाक जाय की कशें हे मेडिकल कॉलेज और जे PIO आसता ते कशें आमकां RTI एक्टिविस्टांक सुद्दां त्रास करता आनी आमकां इन्फॉर्मेशन आसा पळय ते दिना. जेन्ना आमी तेंचे कडेन मागले तर आमकां उडवा उडवी दितात आनी आमकां जे प्रॉपर आन्सर दिवंक जाय ते दिना आनी वेस्टिंग ऑफ टायम. सो फर्स्ट अपीलेट ऑथॉरिटी जो आसा हो डीन आसा गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोलीम गोवा. कितें आनी जे अपील नंबर फर्स्ट अपील अंडर सेक्शन 19(1) ऑफ RTI Act 2005 एप्लिकेशन डेटेड 19 मार्च 2021 ह्या दिसा एप्लिकेशन केल्ले. अपीलंट हांव आसा, रिस्पॉन्डंट द जॉयंट डायरेक्टर अकाउंट सेक्शन PIO अकाउंट सेक्शन गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली. हांच्यांनी म्हाका जे म्हणजे ते थंयसर रिस्पॉन्डंट आसलेले तांच्यांनी येयल्या उपरांत ही ऑर्डर पास जाली. तेंचे उलाप जाले, आमचे उलाप जाले, म्हणजे लॉयरान जे कितें आसा ते पॉयंट्स सांगले, एक्सप्लेन केले अपिलाक. तेज्या उपरांत ही ऑर्डर पास केल्या. Wide this order, the above appeal dated 19/4/2021 filed by Mrs. Aishwarya Salgaonkar against providing partial information by the PIOs in respect of certain information sought out by her while her application dated 12 February 2021 is disposed hereof. The original application dated 12 February 2021 seeking information was submitted of the PIO or medical superintendent. The matter came up for the first hearing before the first appellant on 16/4/2021 at 3:30 p.m. whereas the appellant requested that she would like to be represented by the legal counsel and the prescribed wakalatnama was submitted informing
by advocate so and so, by advocate Mandrekar. All the PIOs and advocate P. Mandrekar was present for the hearing. The PIO and Joint Director Accounts, Goa Medical College, has informed that the reply was submitted within the stipulated time, except point number 7, register inspection of documents filed, registrars, etc. Taking into consideration the request made by the appellant, I hereby directed the above mentioned PIO or medical superintendent and joint director accounts to furnish the information sought out by Mrs. Aishwarya Salgaonkar or give reason for non-availability of information within 15 days from the receipt of this order. He is directed to follow provision of the RTI Act 2005 and rules thereof. So हांगासर खंय तरी 15 दिसाच्या भितून म्हाका इन्फॉर्मेशन जे आसा ते प्रोवाइड करचे अशी हांगासर ऑर्डर दिल्ली आसा. The appeal stand dispose of accordingly. Place Goa Medical College, Bambolim, Goa, dated 19/4/2021. So ह्या दिसा म्हाका ही ऑर्डर जी आसा ती पास जाली आणि ऑर्डर पास जाल्या उपरांत तेंच्यांनी मार्क केल्ली आसा एक कॉपी. ती कॉपी सुद्धा तुमकां सांगता हांव. एक कॉपी म्हाका मार्क केल्या टू द ऐश्वर्या सलगांवकर. सेकंड जी कॉपी आसा द PIO मेडिकल सुपरिटेंडेंट गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोलीम गोवा एंड थर्ड एक कॉपी जी मार्क केल्ली आसा द PIO टू जॉइंट डायरेक्टर अकाउंट्स गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोलीम गोवा. सो त्या टायमाचेर दोनूय जे आहले MS असलो आणि जे अकाउंट सेक्शनाचे जे PIO असले ते प्रेझेंट असले त्या टायमाचेर आणि त्यांच्या फुड्यान ही कॉपी आमकां ऑर्डर कॉपी हांगासर मार्क केल्ली आसा आणि दिल्ली आसा ऑर्डर. सो हेंकां हे सगळे खबर आसतना सुद्धा हांच्यांनी 4 मे 2021 ह्या दिसा म्हाका तांच्यांनी रिप्लाय धाडले की reference to your application dated 12/2/2021 received under section 6(3) from the office of the director and PIO GMC white letter dated 24/2/2021. This office letter number GMC accounts RTI 2020 to 2021 1952 dated 12/3/2021. Order number दिल्ली आसा. So order number हांगासर आसा 1/29-RTI/2021/C/GMC/74 dated 19/04/2021. This office letter number GMC/accounts/RTI/2020-2021/167 dated 26/4/2021. ताज्या उपरांत ते म्हणतात with reference to your application dated 12/2/2021 received under section 6(3)(6)(3) of RTI Act 2005 from the Public Information Officer, Office of the Director and PIO Goa Medical College and Hospitals, Bambolim on 24 February 2020 and inspection held on 3/5/2021 at 10 a.m. I am requested you to make the payment of rupees 16 रुपया म्हणटा पे कर. ओके म्हटले चल. In the cash section of this office in order to take out the copies of the documents as selected during the inspection at point number 456(a) and provide the same under RTI Act 2005. हे जेन्ना म्हाका लेटर आयले, हे लेटर जे आसा हे लेटर म्हाका जेन्ना आयले तेन्ना डेट जावन आसा 4 मे. हांवें एप्लिकेशन फायल केल्ले फेब्रुवारीन. जेन्ना फेब्रुवारीन हे एप्लिकेशन म्हाजें घालता म्हाका ते मे म्हयन्यान सांगता इन्स्पेक्शनाक यो, तरी ते सांगता 16 रुपया फारीक कर. ओके म्हटले. हांव इन्स्पेक्शनाक गेले. इन्स्पेक्शनाक गेल्या उपरांत अकाउंट सेक्शनान म्हाका टायम हे धाडला ते अकाउंट सेक्शनाचे, हे जे हांवें तुमकां आतां वाचून दाखयला ते. आणि अकाउंट सेक्शनान जेन्ना हांव इन्स्पेक्शनाक गेले म्हाजे जे पॉयंट्स आहा ते तेंच्या सर्टन एका पॉयंट्साक आसा म्हणपाक लागले. सो हे 4, 5, 6 आहा पळय ते आमी प्रोवायड करूं शकता म्हणटा. सो त्या प्रमाणे म्हाका तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन दिले. 16 रुपया भर सांगले. हांवें पयशे भरले. कित्याक सांग म्हाका इन्फॉर्मेशन जाय आसले. सो इन्फॉर्मेशन घेतल्या उपरांत म्हाका जे पळय टोटल कितें जाय पळय हांवें पयशे भरिल्ले आसा
हे पैसे हांवें 16 रुपया हांगासर भरलेले आसा. तुमकां एक टायम हे परते आसतले कित्याक सांग रिफ्लेक्ट जाता कॅमेरा परतो पडटा फ्रंट कॅमेराचेर आसा म्हणून. सो हांगासर जेन्ना हांवें पैसे भरल्या उपरांत म्हाका तेंच्यांनी जे टेम्पररी जे एक्चुअल आरटीआयचो स्टॅम्प मारून म्हाका ते इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करूंक जाय आसता त्या टायमाचेर तेंच्यांनी म्हाका विदाउट स्टॅम्प तेंच्यांनी प्रोवायड केले जे म्हाका कितें इन्फॉर्मेशन जाय आसले ते एज पर पॉयंट नंबर. सो जेन्ना ऑडिट रिपोर्ट आमकां जेन्ना ताणें दिलो म्हाका अकाउंट सेक्शनांसून हे जेन्ना सगळे प्रोवायड केले ते म्हाका तुमी पळोवंक शकता की विदाउट स्टॅम्पिंग तांच्यांनी म्हाका हे त्या टायमाचेर टेम्पररी दिले कित्याक तेंचो खंय PIO त्या टायमाचेर नासलो. तांकां हांवें सांगलें म्हाका जर आरटीआयचो जर स्टॅम्प जर तुमी घालून जर दिवंक ना आनी म्हाजे कडसून तुमी सायन घेतल्या की आमी धाडटात म्हणून पयशे भरून घेतले आनी पयशे भरल्या आनी विदाउट स्टॅम्पिंग म्हाका तुमी हे प्रोवायड केले. ओके फायन. तर म्हाका तेंच्यांनी सांगलें कितें पोस्टाच्या थ्रू तुमकां आमी ते इन्फॉर्मेशन सोमार दिसा धाडटा म्हणजे विथीन 1-2-3 दिसां भितर सराची सायन घेता आनी धाडटा म्हणून. हांवें तेंचेर विश्वास दवरलो आनी ते धाडटले म्हणून रावले. सो ताज्या उपरांत ना हेंचो पत्तो ना हेंकां रावले कितले दीस रावपाचे. मनशाक जर कितें काम आसता कितें जर आयलें जाल्यार तेणें दुसऱ्याक हँडओवर करपाक जाय आसता. जेन्ना तेणें एक इन्फॉर्मेशन अकाउंट सेक्शनांसून म्हाका सांगलें प्रोवायड करता म्हणून जाल्यार एका लेडीजाक आपयलें आनी तिका सांगलें की हें इन्फॉर्मेशन तिका सराची सायन घेवची आनी तिका धाडचें म्हणून. थंयसर म्हाजे कडसून सायन घेतली सगळें बरोवन घेतले पॉयंट्स कितें आहा ते म्हाका कितें इन्स्पेक्शनाक कितें जे प्रोवायड असले ते दिवचे म्हणून. सो हें आपूण खंय तकलो लडयना कितें हें आमकां वचून इन्स्पेक्शन कर म्हणटा. सो ह्या प्रमाणे हांवें सगळें जेन्ना घातलें म्हाका तेंच्यांनी दिवंक ना. सो करता हांव वेट रावले आतां रावपाचे तरी कितले दीस 15 दीस जावन गेले. ऑलमोस्ट आयज 15 दिसां उपरांत हांवें जेन्ना सेकंड अपील फायल केली. सेकंड अपील जे आसा ते बिफोर द हॉनरेबल गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन एट पणजी गोवा. जेन्ना म्हाका 2 डिपार्टमेंटांसून PIOचे रिप्लाय येवंक जाय आसले म्हाका एकल्याचे येयले गेले ना. अकाउंट सेक्शनान जे आसा ते अकाउंट सेक्शन म्हाका फक्त विदाउट थंयसर तेंचे स्टॅम्पिंग आसपाक जाय. ते स्टॅम्प नासतना तेंच्यांनी थोडे इन्फॉर्मेशन त्या टायमाचेर प्रोवायड केले आनी धाडून दिता सांगले. ताज्या उपरांत तेंचोय पत्तो ना. सो जे MS डिपार्टमेंट आहा मेडिकल सेक्शन जे आसा ते मेडिकल सेक्शनाचे जे म्हाका PIOन जे रिप्लाय धाडूंक आसले ते धाडूंक ना म्हणून हांवें सेकंड अपिलेट ऑथॉरिटी कडेन गेले कित्याक ऑर्डर कॉपी आसून सुद्दां ते प्रोवायड करना. हे तुमकां लोकांक हांव कित्याक लागून सांगता की पळय जेन्ना तुमी RTI घालता RTI घातल्या उपरांत तुमकां जर अशें जर दिना जाल्यार अशी झगडी करून तेंचे कडसून घेवचें पडटा. म्हणजे हितून वेस्टिंग ऑफ टायम. म्हणजे हांगा खंय तरी CAG रिपोर्ट जो आसा कितें तो रिपोर्ट खंय तरी दाखयता की GMCन 6.75 CRचो स्कॅम जाल्लो आसा आनी तो खंय तरी हेंचो भांडाफोड जातलो आनी आमकां RTIन हेंकां दिवचें पडटा म्हणून हे वेस्टिंग ऑफ टायम आनी त्या टायमाक लागून खंय तरी हे डिले करता. म्हणजे तुमी कोर्टांनी वचा वेस्टिंग ऑफ टायम. कित्याक आतां जी असेंब्ली जाल्या त्या असेंब्लीन हांव हो धाडूंक सोदताले. हो जो रिपोर्ट आसलो हो CAG रिपोर्ट जो येयला 6.75 जे स्कॅम जाल्ले आसा म्हणून तेजेर हांव खंय तरी असेंब्लीन धाडूंक सोदी आनी तांकां खबर आसलें की आतां असेंब्ली जावपाची आसा. आतां असेंब्लीन हांगासर जर इश्यू आयलो जाल्यार हांगासर त्रास जातलो. कशें हें हांकां त्रासदायक ठरता ते म्हणजे हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या अंडर जे कितें चलता पळय स्कॅमां ते खंय तरी हांगासर पाटल्या पोंदाक हे धापून लिपोवन आपले जे स्कॅम केला ते हांगासर पचोवंक सोदता. पण आमी हेंकां सोडलें ना आनी आतां जे आसा ते आमी रिसेंटली जेन्ना आमी स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशना कडेन जेन्ना घातलें तेन्ना आमकां स्टेट कमिशनान जे हे दिलें स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनान डेट दिली ती काल जाली. सो काल जाल्या उपरांत म्हणजे काल बेरेस्तार दिसा जाली आनी तेज्या उपरांत थंयसर जे पळय तेंचे PIO आसले मेडिकल कॉलेजीचे जे अकाउंट सेक्शनाचे ते PIO थंयसर आयले आनी तेंच्यांनी सांगलें एकल्यान की आपूण मॅडम तुका दिवंक शकलो ना कित्याक की आपल्याक एक्सिडंट जालो म्हणून. फायन आमी म्हटलें ओके एक्सिडंट जालो तुका बरोबर आसा तुज्या जाग्याचेर दुसऱ्याक कोणाक तरी चार्ज दिल्लो आसलो कित्याक तूं जर घरा कडेन जर रावलो जाल्यार डेफिनेटली तुजी जी कामां आसा ती कोणा कडेन तरी हँडओवर करची पडटा. आनी हेंकां जर एक्सिडंट जाले हे जर लिवेर गेले जाल्यार डिपार्टमेंटां बंद करपाची काय तुमी येयसर आमी रावपाचे बाबा हा आमचो महाराज येवंक ना खंय तरी किंग येवपाचो आसा आनी तो किंग येयल्या उपरांत आमकां उत्तरां गावतली म्हणून अशें कितें आसा जाल्यार तें आमकां तुमी सांगूंक जाय आसलें. तेन्ना तांच्यांनी सॉरी मागलें आनी आमकां जें इन्फॉर्मेशन आसा ते स्टेट कमिशनाच्या फुड्यान आमकां दिलें. जे इन्फॉर्मेशन कमिशन आसलें तांच्या फुड्यान दिल्या उपरांत
तेंच्या हितून आमकां एक पयलीं म्हटल्यार गजाल फर्स्ट आमच्या लॉयरान तांकां पॉयंट विचारलो जो आमचो मांद्रेकर लॉयर आसा ताणें विचारलें की जेन्ना ऑडिट रिपोर्ट जेन्ना तुमी धाडटात जावं तुमकां येता ऑडिट रिपोर्ट त्या ऑडिट रिपोर्टाचेर ऑडिटराची सायन आसूंक जाय काय नाका तर ते म्हणल्यार आमकां भितरले कांय खबर ना आमकां सकलसून जे कितें येता ते आमी वयर धाडटा कित्याक सगळे ह्या वाटेन त्या वाटेन साकून येता सो खंय तरी म्हाका एक प्रश्न आसा की जेन्ना ऑडिटर्स म्हणटात येदे व्हडले ऑडिटर्स जेन्ना विदाउट सायनींग पेपर सबमीट करता ते लॉजीक कितें तरी आसपाक जाता शिकिल्ले मनीस म्हणटा अनपडांनी केल्ले एक जाल्यार सोड पण जेन्ना ऑडिट रिपोर्ट आमकां जेन्ना दिता तो ऑडिट रिपोर्टराचेर जर ऑडिटराची जर सायन ना ताजो स्टॅम्प ना तेंच्या डिपार्टमेंटाचो स्टॅम्प ना जाल्यार कशें कळटलें की हो ऑडिट रिपोर्ट जो आसा हो खरो ऑडिट रिपोर्ट आसा आनी जे सीएजी पळय कितें सांगता ते रॉंग ना म्हणून खंयच्या बेजाचेर तुमी डिनाय करूं शकता की हो ऑडिट जो रिपोर्ट आसा हो रॉंग आसा म्हणून तुमकां मुद्दम दाखयता खंयच्याय जर एक डिपार्टमेंटान कसलेय जर कितें येता जाल्यार तेजेर डेट आनी टायम आनी स्टॅम्प हो कंपल्सरी आसता की ह्या दिसा आमी तांकां धाडलेले आसा आनी तेजेर सिग्नेचर आसता जो ऑडिट रिपोर्टर जो कोण दिता पळय न्हू ऑडिटर आतां हो जो ऑडिट रिपोर्ट आसा ह्या ऑडिट रिपोर्टराचेर हांगासर सिग्नेचर ना तुमी पळोवंक शकता हांगा सिग्नेचर ना हांगासर ते म्हणटात गोवा मेडिकल कॉलेज इनवर्ट नंबर 17584 डेटेड 28/1/2020 हो जेन्ना हांगा इनवर्ट नंबर पडला ह्या इनवर्ट नंबरा प्रमाणे हेचेर हांगासर सायन आसपाक जाय हांगा ऑडिटराची सायन आसपाक जाय असिस्टंट ऑडिट ऑफिसर हेजी सायन आसपाक जाय तेजी सायन कित्याक ना कित्याक दिली ना आनी हे जे पळय आसा हो हांगा स्टॅम्प हो कितें हो यूज करता हो खंय तरी पेपर मिसयूज जाल्लो आसा काय कितें म्हणजे खंय तरी हांच्यांनी बेगीन बेगीन जो फाटलो ऑडिट रिपोर्ट जो आसा हो चेंज केलो काय कितें घाई गडबडीन आनी हांगा सायन मारपाक वचोंक ना म्हणजे भितरल्या भितून खंय तरी स्कॅम केला काय कितें हो प्रश्न हांगासर निर्माण जाल्लो आहा गोंय राज्याचे जे सरकार आसा सीएम प्रमोद सावंतजी तुम्ही हेजेर गांभीर्यतेन लक्ष घाला आनी हो स्कॅम हांव फोडूनच काडटले हितून दुबावूच ना सो हांगा खंय तरी तुमी पळोवंक शकता की डेट 27 जानेवारी 2020 म्हणटा हांगासर तेंच्यांनी रिपोर्ट धाडला आनी इनवर्डाक घातला तेंच्यांनी 28 जानेवारी 2020 आनी जो जीएमसीच्या हितून आहा 7826 मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ 6.84 lakhs due to lack of internal control furnishing of information. सो हांगासर खंय तरी सिग्नेचर नासतना हो रिपोर्ट कसो एक्सेप्ट केलो अकाउंट्स डिपार्टमेंटान आनी कशें ह्या जो कोण हो असिस्टंट ऑडिट ऑफिसर आसा हाजे नांव ना हाजे सिग्नेचर ना सो हांगा हो पेपर खंय तरी बदलला काय कितें चेंज केला काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता हेच्या पयलींचो पेपर आसलो जाल्यार तेजेरूय सायन आसली काय नासली आनी हे जे पेपर आसात हे पेपर खंय तरी मिसयूज जाता काय कितें सरकार आमचो जो स्टॅम्प आहा हे ऑफिस ऑफ द PR अकाउंटंट जनरल डॉट गोवा हो जो पळय ऑडिट भवन आसा ग्रीन व्हॅली आल्तो पोर्वरीम गोवा हो पेपर जो हो खंय तरी मिसयूज जाता कितें जो आमचो सरकाराचे हे आहा स्टॅम्प आहा हेजेर हे पेपर मिसयूज जाता काय कितें हो प्रश्न निर्माण करून दवरला हांगासर कित्याक सांग हांगा हो खंय तरी सिग्नेचर ना हांगासर तुमी पळयात हो ऑडिट रिपोर्ट जो सिग्नेचर नासतना आमकां प्रोवायड केला म्हणजे हांगासर कितें तरी स्कॅम घडला सो हे खंय तरी कळटा तशेंच जे मेडिकल सुप्रिटेंडंट आसा MS जे आसा ते आमकां आयज ताका कित्याक आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करना जावं एक लेटर काडिना की तुमकां ऑर्डर आसतना सुद्दां तुमी फर्स्ट अपीलेट ऑथॉरिटीची ऑर्डर आसतना सुद्दां आजून ताका म्हाका हांगासर इन्फॉर्मेशन धाडलेलें ना सो खंय तरी दिसता की MS खंय तरी ह्या स्कॅमान गुंतलेलो आसा काय कितें सो हेचेर खंय तरी हांगासर व्हडली इन्क्वायरी बसपाक जाय कित्याक आमकां इन्फॉर्मेशन आजून ताका प्रोवायड करूंक ना जेन्ना हांवें फेब्रुवारीन घातले RTI आयज आमी ऑगस्टान पावले सो 6 म्हयने जाले हे RTI म्हाका दिवपाक डिले करता उडवा उडवी उडयता एबसेंट रावता कित्याक लागून अशें कितें घडलेलें आसा
अशें सीएजी रिपोर्टा प्रमाणे 6.75 CRचे म्हणजे क्रोर्साचे स्कॅम जाल्ले आसा काय कितें हो प्रश्नाचे उत्तर आमकां गावपाक जाय. कित्याक हो पयसो जो आसा हो पब्लिकेचो पयसो आहा. हितून कोणें स्कॅम केल्ले आसा, कोण हितून गिल्टी आसा हें सोदपाचें काम आमच्या गव्हर्नमेंटाचें आसा. आमचो गव्हर्नमेंट कित्याक न्हिदिल्लो आसा. आमचो जो सीएम आसा तो सांगता सगळे म्हणटा व्यवस्थीत चल्ला. जो गोंय राज्याचो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे स्पेशली नाव घेवन सांगता. हो सांगता की गोवा मेडिकल कॉलेज एक वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज इन गोवा स्टेट म्हणटा म्हणजे ताका अवॉर्ड गावलो. बरें काम करता. अशें बरें काम करता काय कितें हो प्रश्न हांगासर निर्माण जाल्लो आसा. आनी हांव मागता गोंय राज्याच्या सीएमा कडेन की हेचेर FIR रजिस्टर जावंक जाय. हांगासर स्कॅम जाल्लो आसा. हांगासर विजिलन्स डिपार्टमेंटाक तुमी हे ट्रान्सफर करपाक जाय. आणि खंय तरी हेचेर आवाज उठोवपाची गरज आसा. जी आमचे ऑपोजिशन आसा तांचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या हेचेर आवाज उठयात. विचारात ह्या सरकाराक की RTIच्या प्रमाणीत तुम्ही जे पळय स्कॅम केला हो खरो आसा काय कितें. तो सीएजीचो रिपोर्ट जो आसा हो कसोच खोटो आसचो ना. कित्याक तांचे जे कंट्रोलर अँड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया म्हणटा की तांचे जे रिपोर्ट्स आयल्या ते खंय तरी गोवा स्टेटीन हो जो रिपोर्ट धाडला वयर तो चुकीचो आसा म्हणून. सो हेचेर तुमी इन्क्वायरी कित्याक बसयना. सो खंय तरी म्हाका दुबाव आसा की हे जे MS आसा जो पळय हो मेडिकल सुप्रिटेंडंट कोण जो आहा PIO त्याने खंय तरी स्कॅम केल्ली आसा आनी त्या कारणाक लागून हे म्हाका खंय तरी हांगासर इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करिना. सो म्हाजो सरळ आरोप आसा. आणि जर करता जाल्यार नेक्स्ट डेट जेन्ना दिल्या तेन्ना आमकां तांच्यांनी उत्तर दिवचें. आज 6 महिने जाले म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें ना. हांव अजून ताकाच म्हणटा म्हाका इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करचें. आयज हांव लोकांच्या समोर कित्याक आयला की कळपाक जाय की कशें हे RTI एक्टिविस्टांक हरेसमेंट करता. ही अक्षरशः पळोवंक वचत जाल्यार एक प्रकारची लिगलाचे सपोर्ट घेवन गुंडागर्दी चल्ल्या. कित्याक सांग आमकां इन्फॉर्मेशन जे दिवपाक जाय ते दिना आमकां. म्हणजे RTI जे आहा जे रायट टू इन्फॉर्मेशन अंडर एक्ट 2005 हेका किंमत उरोवंक ना अशें चल्लां ह्या सगळ्या सरकाराच्या हितून डिपार्टमेंटांनी. आज तुम्ही म्युनिसिपालिटीक वचा, पंचायतीनी वचा, खंयच्याय डिपार्टमेंटांनी वचा गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी कडेन तांचे कडसून जेन्ना आमी RTI घालता आमकां 30 दिसाच्या एंड टायमाचेर आमकां लास्ट टायमाचेर ते सगळे इन्फॉर्मेशन म्हणटात आयज ना फाल्यां ना मागीर यो इन्स्पेक्शन करपाक यो आमचे कडेन हे पॉयंट गावना. तुमी कित्याक बसल्यात. तुमकां जर PIOंक जर सारकी जर हांगासर हे गावना तुमकां जर शिकयल्लें ना कशें दिवचें कितें करचें जे ट्रेनिंग जी आसा ती तुमकां सारकी जर शिकयली ना जाल्यार असल्या PIOंक ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा. आनी जर हेंकां जर कळना जाल्यार हेंकां ह्या खुर्च्यान वचून देंवोवपाची गरज आसा. हेंकां कश्यो ह्यो सर्टिफिकेट्स मेळिल्ल्यो आसा ते खबर ना. आनी हेंकां जर कळना जाल्यार हेंकां खंय तरी लॉ हे पयले शिकयात. कायदो म्हणजे कितें तो हे कायद्याचें उल्लंघन करून जेन्ना सगळ्यांक उडवा उडी उडयता आनी अशें जेन्ना वेस्ट ऑफ टायम करपाक धाडटा तेन्ना RTI एक्टिविस्टांनी कितें करचें. आनी जे हांव मागता कमिशना कडेन जे आमचे इन्फॉर्मेशन कमिशन आसा गोवा स्टेट तांच्यांनी हाजेर खरें म्हटल्यार गांभीरतेन दखल घालूंक जाय. कित्याक हो व्हडलो स्कॅम आसा. आनी हो स्कॅम हांव सांगिना हो स्कॅम तुमकां मुद्दम दाखयता पेपराचेर आयिल्लो आसा. आनी तांच्यांनी त्या टायमाचेर म्हटलेले त्या प्रमाणे आमी RTI फायल केली. सो म्हाका खंय तरी हेजें इन्फॉर्मेशन गावना. अर्दे कुठे येता 6 महिने जाले इन्फॉर्मेशन दिवपाक टाळाटाळ करता. तेका लागून म्हाका सेकंड अपिलेट ऑथॉरिटी गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन ताजे कडेन वयचें पडलें. सो आतां पळोवया सर आमकां कशें आमकां जे जजीस आसा जस्टीस कसो दितलो तो. सो जस्टीस म्हणटा तो एक्चुअल झगडल्या शिवाय गावना म्हणटा तो असो. सो काही गोष्टींक आमकां जस्टीस तशेंच घेवचें पडटा. तुमकां मुद्दम दाखयता की CAG रिपोर्ट जो आसा हो पेपराचेर येयल्ल्या प्रमाणे आमी फुडें गेल्या. हो CAG रिपोर्ट जो GMC गोवा हाचेर घातलेलो आसा. हांगासर म्हणटाले ते तेंचो मुद्दम तुमकां वाचून दाखयता जो पेपराचेर आउट जाल्लो आसा. आनी हो जो पेपर आसा न्यूज पेपर हो न्यूज पेपर जावन आसा द नवीन टाइम्स डेटेड 30/1/2021 ह्या दिसा. सो हांगा खंय तरी ते म्हणटात की डिले इन टेंडर finalization by GMC for 2016-17 resulted in avoidable extra expenditure of rupees 10.75 crore. आणि
त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी सगळो फूल घातला कितें अशें कितल्या लाखांचो हांगासर स्कॅम जाल्लो आसा, कितल्या करोडांचो स्कॅम जाला. सो 6.75 क्रोर्सांचो हांगासर स्कॅम जाल्लो आसा हे तेंच्यांनी त्यांच्या रिपोर्टा प्रमाणे म्हटला. जो रिपोर्ट गोवा मेडिकल कॉलेजींसून वयर धाडिल्लो आसा, जे आमचे जनरल ऑफ इंडिया आसा तांकां धाडलेले आसा, म्हणजे कंट्रोलर ऑफ ऑडिटर तांकां धाडिल्लो आसा. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे हे तेंच्यांनी घातला आनी तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे हो न्यूज पेपराचेर आयिल्लो आसा. न्यूज पेपराचेर आयिल्ल्या उपरांत आमी जे RTI फायल केले 6 म्हयने जाले आमकां उत्तर गावना. आणि जे आमचे गोंया राज्याचे CM आहात, चीफ मिनिस्टर, तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, जेन्ना कोण तुमचे कडेन RTI घालता तांकां प्रॉपर इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करा. तांचेर तुमी कंप्लेनी घालपाक वयतात, तुमी तांकां धमकयतात, तुमी तांकां भायल्या भायर जे धाडटात हे सगळे बंद करचे. ना RTI एक्टिविस्ट इतले भितरे न्हू, मे बी थोडे जाण भियाता आसतले, पण आमच्या सारखे जे आसा आमी मरणांक सुद्दां भियाना. कित्याक तुम्ही जे गोंय राज्याक भितरसून पोखरून दवरलेले आसा ते तुमचे स्कॅम आमी भायर फोडटले. आणि हे जे पळय BJP सरकार कितें चलयला, जे स्कॅम हे चलयल्ले आसा हे बंद करचे. तुमचे भांडाफोड तर जातलेच. आणि येणाऱ्या काळान लोकांनी हेचेर लक्ष घालचे की हो पयसो जो आहा हो तुमचो पयसो आहा, जो पयसो तुमच्या हेल्थाक लागून हांगासर जे GMC म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजीन तुमकां लागून हांगासर जे पयशांची मदत जावपाक जाय, जे पेशंट आसात जेंकां कसले कसले वेगळ्या वेगळ्या थरांनी कितें त्रास जाता आनी तांकां ते मेडिसीन प्रोवायड करचे म्हणून हे पयसो तुमचो, तुमच्या खातीर लोक टॅक्स जो पे करता हो सगळे हितूनी चल्ले डिपार्टमेंटांनी. पण जेन्ना हे आमकां अशें फसयतात तेन्ना कितें करचें. आणि गोंय राज्याचो CM जो आसा ताणें हितून लक्ष घालचें. आणि म्हाजो जो व्हिडिओ हो आसा हो मुद्दम गोवा जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा तांकां धाडचो. आणि जे हॉनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आसा हेंकाय खंय तरी आमचे जे बाकीचे रिपोर्टर भाव आसा तांच्यांनी हो प्रश्न करचो. आणि जे ऑपोजिशन लिडर्स आसात, जे इंडिपेंडंट आसा, जे दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे आसा, जो दिगंबर कामत आसा, जावं विजय सरदेसाय आसा, जावं रोहन खंवटे आसा, हेंच्यांनी ही जाप विचारपाची आयज गरज आसा. लोकांक उत्तर जाय प्रश्नांचे आणि हेचेर खंय तरी जे इन्व्हेस्टिगेशन आहे थरर मागपाचे ही तेंच्यांनी डिमांड करपाक जाय. हांव मागता गोंय राज्याच्या लोकांकडे की खंय तरी म्हाका मदत करची. आणि जर म्हाजेर कितें प्रेशर जर आयलो त्या टायमाचेर तुमी म्हाका पाठिंबो दिवचो, ताकी हे जो स्कॅम आसा हो स्कॅम जाला काय जावंक ना, काय फुडें कितें घडटलें म्हाकाय खबर ना. पण हांव हो स्कॅम फोडून काडटलें आणि ते स्कॅम फोडपाक लागून तुमचो म्हाका सपोर्ट जाय. जय हिंद, जय गोवा.